हाय, हांव एकता. आमकां सिलिंडरकारांनी सांगलें की तुमी सिलिंडर ना जाल्यार हें दुकान बंद करा, शॉप, रेस्टॉरंट आनी घरा बसा म्हणून. पूण आमी तितलेच जिद्दीची. आमच्या भुरग्यांचें पोट कशें भरतली म्हणून आमी हे पळय हो उद्योग चालू केल्लो आसा. चूल घालून नुस्तें फ्राय करून आमी जेवणां दिता सगळे. आयज सगळें आमी जेवण चुलीचेरूच केल्लेलें आसा. आमची जी स्त्री शक्ती टीम आसा पळय, आमी तिगां आसा टिमीन. तेन्ना आमी फाटीं सरोंक ना. आमी तडजोड करून हांगा चूल घालून आमचो वेवसाय चालू दवरलेलो आसा. तेन्ना तुमी अशेंच करा, कळ्ळें? हार मानपाची ना, स्ट्रगल करपाचो. देवाचो आशिर्वाद आमच्या फाटसून सदांच आसतलो, मनशांचो नासलो तरी. Thank you.